पेडण्यां तळण वजरे आनी दिवचल तालुक्याच्या मेणकुऱ्या रेवकार माफियांनी शापोरा न्हंयकुशीची जमीन शेतां भाटां माडाच्यो बागायती काबार केल्यात कायद्याक गुड्ड्याक मारून रातीचो दीस करून धर्मान नासतना रेवेची लूट बेकायदेशीर रेवेच्या धंद्याचो पेडण्यां आनी मेणकुऱ्याचो सैमूच न्हय इतिहासीक दायजाचो हळण किल्लो आनी वजरे तरमास पुलाकूय धोको पेडण्याच्या सेंड माफियाच्या शेतां भाटांच्या इम्पॅक्टाचेर खासा रिपोर्ट. प्रुडंटान तण वजरे मध्यान ऑपरेशनात रेवेच्या माफियांक एक्सपोज केल्या उपरांत न्हिदिल्ल्या पुलिशेक आनी सरकाराक जाग हाडली. तेन्ना सावन अजून मेरेन तरी पेडण्यां रेंव माफियांचे रातचे बेकायदेशीर धंदे बंद आशिल्ल्या भशेन दिसतात. मात रेवेच्या माफियान तो वाठार पोखरून कसो काबार केला ताचेर पळयात हो प्रुडंटाच्या टिमीचो ग्राउंड झिरो रिपोर्ट. शापोरा न्हंयतल्या पेडण्यां वाटेन वजरे तण आनी हण मेरेन आनी दिवचलच्या मेणकुऱ्या वाटेन काठार शेतकारांक रेवकार माफियान सापूच देशो धडेक लायल्यात. शेत भाटकारांच्या पोटार पांय दिवन न्हंय आडवी तिडवी देगेर पसून धरबान नासतना खोल्लून काडटात. न्हंयचे देगेवेली भाटांची भाटां कोसळून काबार जाल्यात. हे माड अंदू कोसळिल्ले, हांगाय माडाक वाली ना. हे माड कोणाच्या घरार आड येताले. माफिया फुडें शेत भाटकारांक ना वाली, दर एकल्याक गोंयचे हें खरें दायज सोडून फक्त रियल इस्टेट दिसता. माड हे रेंव काडल्यामुळे त्याची सगळी सायड आहा ती सगळी कोसळ्ळी आनी ताका लागून माड पडल्या ते आनी हांगा इतले डीप जाले ताका लागून आतां सायडीक ते जवळ जवळ 6 ते 7 मिटर फाटी वचून ते माड पडलेले आसा. कारण न्हंयचे देगेक आमी माड केन्नाच लायना, ते 6 ते 7 मिटर सुमार भितर लायता. तरी आसून ते इतले खणून ती सगळे हे माड आतां इतले पडलेले आसा. 23-11 तारखेक पयले आसतले कशे 40 होडे रातचे 12 सुमार येवन 4 वर्सां लिरांव काडटात. हे कोसळे सगळे कितें लुकसाण जालें शेतकऱ्यांक ती बरें. बारीक बारीक शेतकरी अशी माड आहात न्हंय कुशीकच माड लागता तेच कोसळे माड दिसता. हे जवळ जवळ 12 मिटराचे डिस्टन्सान भितर आहा ते. आतां जवळ जवळ ही जी गाळ जी गेली कोसळ्ळी आहा ती जवळ जवळ 12 मिटर कोसळून गेल्लेली आसा. शेतां भाटां काबार जाल्यातच त्या भायर माफिया तरमास वजरे पुला पोनाय खोल्लूंक पावले. फुडें फाटी घडये त्या पुलाची धडगत ना. आतां हे नवीन ब्रिज जाल्लेले आसा, त्याचे 2-3 वर्सां जाले इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसा आनी ते नवीनच जाल्ले आसा. आतां हे जर सगळी सायड जर गेली तर ते उद्या फाल्यां सकाळी ते पूल सुद्दां पडपाची शक्यता आसा. आनी आज पर्यंत इतले आसून सुद्दां हे ब्रिज जावन सगळे इंडस्ट्रीज मायन्स कॅप्टना पोर्ट सगळ्यांक खबर आसा हांगा ब्रिज आसा, हांगा सायडीक रेंव काडटा, तरी पण तेचेर अजून हे डिपार्टमेंट्स एक्शन घेयना. इतिहासीक दायजाचे हण किल्ल्याक पसून ह्या माफियांनी सोडले ना. न्हंयच्यो देगो कोसळून आतां किल्ल्याच्या दुर्गा मेरेन पावल्यो. हर्ण गांवांत हर्ण किल्लो आसा. ह्या हर्ण किल्ल्याक पर्यटन स्थळ जावपाचें आहा. हेका रेती काडल्या खाला रेती काडल्या उपरांत हेका धोको आसा. रेंव काडल्या उपरांत जेन्ना तिळायेचें उदक सोडटात ऑगस्टान तेन्ना 30-40 स्पिडीन जें उदक येता तेन्ना सगळें हें धडा कोसळपाची शक्यता आहा. शेतकऱ्यांचे माड बी सगळे कोसळून गेल्ले आहात. रेती काडल्या काडटा म्हणून ती कोसळटा. हेच्या पयलीं कोसळ नासले. हण किल्ल्याक टुरिझम स्पॉट करतले म्हूण सरकार काणयो सांगता. मात थंय जमिनी परिस्थिती वेगळीच. सरकाराच्या कारभाराक विटिल्ले शेतकार आतां एनजीटीत वचपाची तयारी करतात. आमी कंप्लेंट सगळ्याक केले, सगळ्या कन्सर्न डिपार्टमेंटांक सगळ्याक कंप्लेंट केला. 4 वर्सां जाली आमी कंटिन्यू कंप्लेंट करता. माऊली शेतकरी संघटनेच्या मार्फत सगळे हे करता आमी, पण अजून पर्यंत त्याच्यावर काय ऍक्शन जाल्ली ना आसा. जो तो उठ सूट एनजीटीत चल्लो म्हूण सरकार बोवाळ मारता. मात लोक एनजीटीत कित्याक चल्लो ताची जाप शापोरा न्हंयच्या देगेची भोंवडी केल्यार दर एकल्याक मेळटली. शापोराच्या काठावेलो भाटांचो विध्वंस पळयल्यार हांगाची सगळीच सरकारी यंत्रणा रेवेच्या माफियाक घाण दवरिल्ल्यात जमा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार. सेंट जासिंतो वास्को स्विफ्ट आनी कदंबाचे आयतारा जाल्ल्या एक्सिडेंटात 8 जाणांक मार लागलो. सुत्रां सांगता त्या प्रमाण स्विफ्ट गाडी स्पीडीन कुठ्ठाळच्यान दाबोळी एअरपोर्टार वताली. बसीन सायडीक मारून घेतिल्ल्यान स्विफ्टांतले खंय वाटावले. बसींतल्या 5 जाणांक मातसो मार लागला. स्विफ्टांतल्या 3गांक जीएमसीत घाल्यात. इमिजिएटली आमच्या दोगांचे स्टेज काप पावले आनी आमी कॉल स्पॉटाचेर मागीर आमकां कळ्ळें की ते
कदंबा बस वॉज प्रोसिंग वास्को टू पेंजीम सायड आनी ही स्विफ्ट कार ती एअरपोर्टार वयताली आनी आमकां अशें इन्फॉर्म मेळ्ळें की 3 जाण इंजर्ड आहा आनी ते शिफ्टेड टू हॉस्पिटल एम्बुलन्स हॉस्पिटल. आणि बसीतले पॅसेंजर बसीन पॅसेंजर काय इंजर्ड बी काय ना 5 पॅसेंजर असले ड्रायव्हर कंडक्टर आसा. मातशी गाडी भायर मातशी पयली पडली आनी तो बोट तो हांव तो भायर मागिना तो फेस्ट मारता. घेऊया एक विराम.